सो नमस्कार गोंयकारांनो, माझे नाव प्रेमानंद गावडे, RGP ST विंग प्रेसिडेंट रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी। हांव मडकय रावतां आनी आज गोंयान स्टेटहूड मेळोवन 39 वर्सां जाल्लीं आसा। आनी ह्या 39 वर्सांनी गोंयकारांनी कितें मेळयलें आनी कितें गमयलें हेतून मेळोवपाचें कांयच ना, तर सगळें गमोवपाचें चित्र आसा। म्हणजेच आज गोंयकाराचें अस्तित्व खंय तरी आमी सोंपोवपाचे दिशेर पावल्ले आसात। आज वचत थंय गोंयार एटॅक जाता, म्हटल्यार गोंयचे भुमीचेर एटॅक जाता, गोंयचे न्हंयांचेर एटॅक जाता, गोंयचे नोकऱ्यांचेर एटॅक जाता, जावं सगळे दिशेन चारय दिशेन एटॅक जाता। म्हटल्यारूच गोंयकारांनी सगळे आयज स्टेटहूड डे मेळोवन सगळे गमयल्लें आसा। हें कित्याक? कारण हें एकूच आसा, म्हटल्यारूच जो पॉलिटिकल जो हें आसा, विजन आसा, जावं पॉलिटिकल ज्यो पार्टी आसा तेंच्यांनी गोंयकाराचो सगळो वापर केल्लो आसा आनी गोंयकाराचें अस्तित्व खंय तरी सोंपोवपाची दिशा तेंच्यांनी दाखयल्ली आसा। खास करून रिजनल पार्टीज तर आसात तातूंत, पूण नॅशनल पार्टी हो मेजर फोर्स आसा। कारण हे नॅशनल लिडर येता गोंयान, ते आमचे गोंय खंय तरी काबार करपाक लागून येता आनी हें अशें जालें जाल्यार आमचो गोंयकाराचो जो अस्तित्वाचो जो हें आसा तो काबार जातलो। फुडें गेले जाल्यार ज्यो रिजनल फोर्स पार्टी आसा आमच्यो, नांव घेतलें जाल्यार MGP जावं गोवा फॉरवर्ड, हो गोवा फॉरवर्ड जो मनीस आसा विजय सरदेसाय, हो नवे नवे युक्ती लडोवन खंयचे 16B हाडपाच्यो आनी कितें करपाचें, गोंय काबार करपाचें, शेतां कन्वर्ट करपाचें, जावं लोकांले ऑर्चर्ड जमनी कन्वर्ट करपाच्यो, इतल्योच ह्यो भाशा करता। आनी हो सावथ गोवान हो मेजर डीलर आसा। हें लोकांनी खबर आसपा जाय लोकांक, कारण आज तेजे जे घोटाळे पळय आसा, लंडन टू गोवा हे सुद्दां हे घोटाळे जाल्या, ते इन्वेस्टिगेट जावना अजून, पूण लोक अजून सडेतोड उलयतात। हे खंय आसा? म्हणजे लंडन टू गोवा म्हणजे आमचे गोंयचें अस्तित्व लंडनकारांक व्हरून विकता अशें हें जाहीर जाता। म्हणजे कितलेशे कोटीचो घोटाळो तेणें केल्लो आसा आनी हें खंय तरी इन्वेस्टिगेट जावं विजयाक योग्य दिशा दाखोवन तेजी पार्टी जी आसा गोवा फॉरवर्ड पार्टी ही खंय तरी नेस्ताबूत करपाक जाय हांव तरी सांगूंक सोदतां। कारण हो लोकांक प्रमोट करिना गोंयकारांक। गोवा फॉरवर्ड म्हणटा जाल्यार गोवा फॉरवर्ड व्हरपाची भाशा करिना, जाल्यार गोंयकारांक फोंडान घालपाची भाशा करता। सो हांव मागतां गोंयकारांनी आतां खंय तरी विचार करपाची गरज आसा। आज रिजनल फोर्स जो आसा, विरेश बोरकार जो आसा, एक आमचो MLA आसा, हो खंय तरी दिशा दाखोवपाक वावरता आनी ते सुद्दां करता आसतना जे ऑथॉरिटीची परमिशनां नासतना सुद्दां खंय तरी अजून सुद्दां तेजे अगेन्स्ट काम करता, हें सुद्दां लोकांक खबर आसा। म्हणजे गोंय चल्लां खंय। पूण हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, 39वो जो गोंय स्टेटहूड डे आसा हेजेर विचार करात आनी जो इल्लेशें थोडेशें गोंय उरलां तें वाचोवपाक प्रयत्न करा। देव बरें करूं।